मगाच्या बा बेणेनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें इस्रायल प्रजा कठीण उतरांनी सरेस्परा देवा सवाल करन आसा आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे आनी देवबिरांतीन जिवन कितें फायदो कितें आमकां मेळटा खोटे मनीस बरे जायत वेतात नश्टी मनशांक कसलेशे शिक्षा मेळना अशें देवाक ते सवाल करतात हें आयकून घेवन सरेस्पर देव तांकां जबाब दिता पळयात हांव आज तुमकां कितें सांगता तें बरोवन दवरात ते देखून जे कोण प्रामाणीकपणान येतात तांची नांवां सर्गेच्या राज्यान जिविताच्या पुस्तकां बरोवन आसतलीं देखून म्हज्या कुशे प्रमाणे जियेतात ती म्हजी मोगाची म्हजी दायज जातली जे कोण म्हज्या कुशे प्रमाणे संवसारान जियेतात तांकां व्हरतो मोग आनी दया हांव दाखयतलो म्हणून तांकां सांगून आसा आनी येतलो एक दीस सगळे वायट हांव नाश करतलो खोटे मनीस नाश जातले आनी तांकां उज्याच्या आगट्यांत उडयतले म्हणून तांकां सांगून आसा अशें सरेस्पर देव इस्रायल प्रजेक जबाब दिता की प्रमाणे मनशांक एक दीस इनाम आसतलें आनी खोट्या मनशांक एक दीस खंडीत शिक्षा मेळटली म्हणून तांकां ही जबाब दिता वय थोडे फावटी आमी इस्रायल प्रजे बरी खोट्यांक कित्याक शिक्षा मेळना खोटेपण कित्याक देव पळयत रावता म्हणून आमी सवालां घालता आमी घालच्या सवालाक सरेस्पर देव ह्या वाचपांत आमकां जबाब दिवन आसा अशें बरी जिणी जेल्ल्यांक इनाम आसतलें खोटी जिणी जेल्ल्यांक एक दीस शिक्षा आसतली म्हणलो संदेश हे वाचप आज आमकां दिवन आसा तशें आयच्या वांजेलांत जेजू मागण्या विशयांत आमकां सांगून आसा मागण्यांच्यान आसा एकूच वाट आमकां देवा लागीं उलोवच्याक आनी देवाचे आशिर्वाद आमच्या जिवितांत जोडून घेवच्याक कितें आमी मागता देवा लागीं खंडीत देव आमी मागलें दिता जेजू आयच्या वांजेलांत 2 काणयो सांगून आसा एक इश्ट मध्या नेरवेता आपल्या इश्टा लागीं उंडे मागच्याक आनी तेजो इश्ट उठोवन ताका मागले उंडे दिता तशेंच हे भुरगो आपल्या बापाय लागीं उंडो मागल्यार ताका उंड्या बदला तो जीवदाळ दिना तांते मागल्यार रिच्यो दिना तुमी जर तर खोटे हांव बापूय जावन तुमच्या भुरग्यांक बरो वस्तू दितात तर सर्गींचे बापूय आपणा लागीं मागतले कितलो चड बरो वस्तू दिना जायत म्हणली काणी जेजू सांगून आसा व ह्या दोनी काणये मुखार जेजू आज आमकां सांगून आसा की तुमी देवा लागीं मागतना कशें इश्ट आपल्या इश्टा लागीं मागता तसले विश्वासान तुमी मागा तशें तुमी देवा लागीं मागता आसतना कसो भुरगीं आपल्या बापायचेर विश्वास दवरून मागता त्या विश्वासान मागा अशें इश्टागतीन आनी बापायचेर आसल्या विश्वासान ह्या रितीन आमी मागल्यार खंडीत आमची मागणी देव आयकता म्हणून आज सांगून आसा देवा कळीत आसा कितें आमकां बरें आनी कितें आमकां बरें न्हय आमी मागलें बरें जाल्यार खंडीत देव आमकां दिता थोडे फावटी बरे वस्तू आमी मागता पूण आमकां मेळना जाल्यार आमी निराश जावं नजो कित्याक देवा कळीत आसा आमी मागलो बरो वस्तू खंयच्या वेळार आमकां दिवंक जाय म्हणून तेतून आमी सदांच राखून रावूंक जाय अशें पातळीन आनी विश्वासान आमी मागल्यार देव आमी मागलें आमकां फावो करता असली समजणी आज जेजू ह्या वांजेला वरवीं आमकां दिवन आसा